सर तुमी डिझायन केलें तेका अवॉर्ड गावलो सर इंटरनॅशनली. सो कितें म्हण आशिल्लें, कसलो अवॉर्ड तो? हो जो आमकां रेकग्निशन मेळ्ळां ह्या प्रोजेक्टाचें, तें एक साउथ अमेरिकन कंपनी आसा, वेबसायट आसा, आर्किटेक्चरल वेबसायट आर्सिटीली म्हूण. ही जगांतली सगळे टॉप प्रोजेक्ट्स, क्रिएटीव युनीक प्रोजेक्ट्स, नवे कितें केल्ले प्रोजेक्ट्स, सोशली सेन्सिटीव, इकॉनॉमीक एनवायरमेंटली सेन्सिटीव जे प्रोजेक्ट्स आसात, तातूंतले सगळे बरे प्रोजेक्ट सिलेक्ट करता आनी तांच्या सायटीचेर ते पब्लीश करता. ही खूब प्रेस्टिजियस साइट आसा आनी ताजेर प्रोजेक्ट डेवलप म्हळ्यार ताजी थोडी कॅलिबर आसल्यारूच ते प्रोजेक्ट येतात. आनी हो आमचो प्रोजेक्ट क्रिमेटोरियम आनी कब्रस्तान काल रिलीज झालो ह्या वेबसायटीचेर. हाजे खातीर आमकां खूब खुशी जाली की हो गोंयचो म्हाका दिसता सेकेंड प्रोजेक्ट ह्या सायटीचेर रिलीज जावो. पयलीं आमचोच प्रोजेक्ट आशिल्लो वाळपय बस स्टँड, 2015 तो रिलीज जाल्लो आनी आतां 2022 क्रिमिटोरियम आनी कब्रस्तान प्रोजेक्ट हो रिलीज जाल्लो आसा. सो हे डिझायनचो प्लॅन कितें आशिल्लो तुमचो? सो वॉट वॉज युअर मायंड? हो प्रोजेक्ट युनिकूच आशिल्लो कित्याक ह्या प्रोजेक्टाचेर सगळ्या लोकांक ह्या प्रोजेक्टा वयल्यानूच वचचें पडटा. आनी हो प्रोजेक्ट असो आसा की हिंदू मुस्लीम लिंगायत आनी ते सिरियन क्रिश्चनाचोय आसा, पूण तो ह्या डिझायनांत नाशिल्लो. ह्या सगळ्यांचे एंड प्लेस वेर वी ऑल हॅव टू गो ताजो डिझायन आशिल्लो. आनी हो डिझायन मेन सांगूंक जाय की हे ब्रेन चायल्ड मनोहर परिकर, एक्स MLA ऑफ पणजी एज वेल एज अ चीफ मिनिस्टर, हांचो विचार आशिल्लो. आनी हो 2008 हो प्रकल्प ताणें सुरू केलो जेन्ना ते ऑपोजिशन लिडर आशिल्ले. आनी तो करत डेवलप करत शेवटी 2011 तो प्रोजेक्ट फॉर्मलायज जालो आनी खरें कन्स्ट्रक्शन जालें 2019. खूब वर्सां लागलीं ह्या प्रोजेक्टाक डेवलप करपाक, कित्याक खूब तरेचे प्रॉब्लम आशिल्ले, जाग्याचे प्रॉब्लम आशिल्ले आनी तरेचे कम्युनिटीज म्हणजे शिया लोक आशिल्ले, तातूंतले तांचे 4 जमात आशिल्ले, मागीर शियानी सुन्नीचे 4 जमात आशिल्ले, शियाचो आशिल्ले, लिंगायत आशिल्ले आनी हिंदू, हे इतल्यो कम्युनिटीज एका कडेन येवन, प्लस थंय एनिमल शेल्टर आशिल्लें म्हणजे कुत्र्यांक पळोवपाचे एनिमल शेल्टर पॉज म्हणून आसा ते, प्लस CCPचो थंय वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रिटमेंट प्लांट आशिल्लो असाय बी अजून. सो ह्या सगळ्यांक एकॉमोडेट करपाचे आशिल्ले त्या प्रोजेक्टाचेर. सो खूब डेवलप करून खूब चर्चा हातून म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट CCP अंडर आशिल्लो आनी CCPच्या जवळ जवळ म्हाका दिसता 3 कावन्सिलां जालीं ह्या प्रोजेक्टान, 3 आमदार जाले, खुबशे मेयर जाले. सो सगळें हें करून शेवटी 2019 हो प्रोजेक्ट सुरू जालो. इम्पॉर्टंट पार्ट डिझायनान असो आशिल्लो की सगळ्यांचे विचार तरतरेचे आशिल्ले, पूण शेवटी आमकां तो एका तरेचो करपाचो आशिल्लो डिझायन, कित्याक शेवटी एवरीबडी इज अ ह्युमन एन्ड एट दी एंड ऑफ द डे वी ऑल हॅव टू गो टू द सेम प्लेस. सो हाजे खातीर डिझायनान आमी एकूच लँग्वेज दवरली, एकूच कॅरेक्टर दवरलो आनी तो खूब एप्रिशिएट जालो की इतल्या सगळ्या कम्युनिटीजाचे वेगळे सेन्सिबिलिटीज हाडून हो डिझायन एका तरेन बांदला म्हणून हाका रेकग्निशन मेळ्ळें. कित्याक मुसलमान धर्माचे एक तरेचे पळोवपाचे वेगळे आसता, तांचो हिरवो कलर वापरपाचो आसता म्हणा किंवा तांचे डोम आसता, हिंदू लोकांचो भगवो कलर आसता, हे सगळे न दवरता सगळ्यांक एका कलरान हाडून एका लँग्वेजीन एका स्टायलान डिझायन केलो हो खूब एप्रिशिएट जालो आनी ताजे खातीर आमकां हे रेकग्निशन मेळ्ळें. सर अशें आमी पळयता गोंयान की खूब प्रोजेक्ट आसता तांकां चडशे कन्सल्टंट ऑर कॉन्ट्रॅक्टर भायले घेतात, गोंयचे रेर आसता. सर तेजेर तुमकां दिसता गोंयचे अशें कॅपेबल ना, कित्याक तुमचे असले डिझायनाक तुमी म्हणल्यार 2 अवॉर्ड गावले म्हण आतां बाबा पयलीं वाळपय नाता. सो तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? आतां गोंयकार नासून भायले लोक आसता ऑर येतात, हे कित्याक येतात हे ऑर तांकां कित्याक सिलेक्ट करतात हें सरकारान उत्तर दिवपाचे, हाजेर हांव काय उलोवंक शकना. पूण इतलें सांगूंक सोदता की हांव जेन्ना नवोच एंटर जाल्लो 30 वर्सां पयलीं, तेन्ना मनोहर भाईन आमकां सिलेक्ट केलें आनी गोंयकारांक चान्स दिलो आनी ताजे खातीर आमी हांगा पावले. इम्पॉर्टंटली सांगपाचें की
म्हजे भशेन भरपूर लोक आसात, कन्सल्टंट म्हणा, डिजायनर्स, आर्किटेक्ट्स, जे खूप टॅलंटेड असतात. सो म्हाका दिसता आमकां भायल्या लोकांचो ऑर भायल्यान एकदम एक्स्ट्रीम कितें तरी डिजायन आसलो जाल्यार प्रोबेब्ली कोलॅबरेशनान करूंक येता. पूण हांगा खूप टॅलंट आसा आणि गोंयचो टॅलंट आमच्या सरकारान टॅप करचो आणि तांकांच फुडें करचें. तुमकां एक सांगता की हांव 15 वर्सां पयलीं गुजरातांत म्हाका कितें तरी चान्स मेळिल्लो, पूण ताणें म्हाका क्लियरली सांगलें की आमी आमच्याच गुजरात लोकांकूच काम दितले, तुमकां जाय जाल्यार तुमी तुमच्या स्टेटीन वचून तुमी काम पळयात. सिमिलरली कर्नाटकान हांव सिलेक्टूय जालो, शेवटी लास्ट मिनिटाक सांगलें म्हाका की आमकां पयलीं आमच्या कर्नाटकाच्या लोकांक दिवंक जाय. असो एटिट्यूड आमच्या सरकारानूय दवरलो जाल्यार म्हजे भशेन किंवां आतां खूब तरुण भुरगे येतात जे आर्किटेक्ट्स, डिजायनर्स, सिवील इंजिनियर्स आसात, तांकांय चान्स मेळचो ही गव्हर्मेंटान पॉलिसी करूंक शकता. आनी अशे गोंयचे खूब लोक आसा जे बरे शिकता, बरे आसता आनी मागीर ते गोंयान चान्स म्हणून भायर वयता. आनी हांगा जर तर मेळना जाल्यार डेफिनेटली ते पळयतात की हांगा जर तर ना जाल्यार भायर वेतात. हांव अमेरिकेक शिकिल्लो पूण हांव आयलोच गोंयान. आणि हे हांवें मनोहर भाईक त्यांना सांगले की म्हाका जर तर हांगा सरकारान सपोर्ट केला ना जाल्यार म्हाका वचचें पडटलें. ते हांवें आयकले, आमकां कामां दिली आणि ताचे खातीर आमचो टॅलंट भायर आयलो.